Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise God. Praise the Lord. Praise God. Okay. Start करें हम. वही brother. Okay. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. मोगळा बापा आयच्या त्या वेळापासून आम्ही तुका अर्घ दिताव. परत आमकां ह्या माध्यमा मुखांतर तुवें सांगात हाडल्यापासून आम्ही तुका अर्घ दिताव. प्रत्येक जावन आयच्या दिसा तुवें आमकां राखले, पोसले, सांबाळले आणि केले सर्व उपकारापासून आम्ही तुका अर्घ भेटयताव. परत या वेळार बापा तुझे उतार ऐकूंक आम्ही सांगता मेळ्ळ्या. पवित्र आत्म्या तूं आमचो कुमकदार मजतदार जावन आसाय. तूं आमकां आयच्या दिसा तूं आमकां शिकय. तुज्या उतरांत असले उगडापण तुवें आमकां शिकोवचे पासून आनी ते उगडापण उक्ते करचे पासून आमी तुका अर्घ दिता. बापा तुजे कृपेचेर आनी खाकोलतेचेर विश्वास पातयेनी दवरता. तुज्या मोगाचेर आमी पातयेता. तूं आमकां आयच्या दिसा जायती सदां तुज्या उतरां मरिफात सोंपेपणी समजूंक कुमक करचे पासून आनी कितें ते शिकयताय आमच्या जिवितांत कार्यरुपाक घालूंक कुमक करचे पासून आमी तुका अर्घ दिता. अशें हर एकल्यानी हे जिवितांचे उतार स्वीकार करूंक जाय जाल्ली पवित्र आत्म्याची मजत तुवें आमकां येदोळो असो पाठयल्या पासून हांव तुका अर्घ दिता. त्या वेळार हांगा असल्या हर एकल्या भाव भयणीक आनी कोण पळय आयकता माध्यमा मुखांतर हर एकल्यांक तुज्या हातां समर्पण दिता. आमची काळजां मनाच्या यात्रेक तूं जणाय. त्या वेळार पवित्र आत्म्या आमच्या म्हज्या मनांचे तुवें तोंडार उतरां घालच्या पासून आनी ह्या भावा भयणी मुखांतर जायती उगडापणां तांकांय उक्ते करच्या पासून हांव तुका अर्घ दिता. अशें हर एकल्यांनी सत जाणां जावन सत आपणावन आपल्या जिवितांत कार्यरुपाक घालून तुजी महिमा प्रगट करूंक तांकां हर एकल्यांक फावो केल्या पासून अर्घ दिता. समज हर एक उतार तुवें अद्भुतपणांनी थिर करच्या पासून अर्घ दिता. आनी ती सोंपेपणी समजूंक ती जाणवाय आनी उदाहरणा मुखांतर विवरण दिवचे पासून अर्घ दिता. अशें हर एकल्यानी हे जिवित स्वीकार करून तुज्या नांवाक महिमा दिवन मागता. हांव ही मागणी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात. आमेन आमेन आमेन. प्रेज Amen. गॉड. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया. ओके. प्रेज गॉड. ओके. आम्ही देवाचे उतार स्टार्ट करूया. पहिले आम्ही मॅथ्यू 4 पहिली ओळ जावन 11 मुसर वसया. प्रेज गॉड. Matthew 4. Eleven 4 में 4 1 down 11 मुसर. 4 1 down 11 sir.
ओके, प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. वस्तात की ब्रदर एक वासा. वाचना ब्रदर. प्रेज गॉड. ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्रत्म जेजूक आरान्याक व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदुआं ताळतलो ताचे सरशी येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय. जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयंत ताकीद दितलो आनी तुजो पाय फातराक आदाळनाशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून ताका जाप दिली, हेय बरोवन आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. उपरांत देवसार जेजूक एक बोव उभार पर्वताचेर व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर्व राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदुआं जेजून म्हळें, चल हांगासो सैताना, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्यार देवसार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज गॉड. पण हांगा आज आमी शिकया ताळणी, टेम्पटेशन म्हणटात. ताळणी हर एका मनशाक येता न्ही. वय टेम्पटेशन हर एकल्याक येता. टेम्पटेशन म्हळ्यार जालें. टेम्पटेशन, ताळणी. कोणी जबाब दिवेत. कोवस्त असल्याने ते दिजे म्हणना, कोणी दिवेत. प्रेज गॉड. ताळणी म्हळ्यार टेम्पटेशन. टेम्पटेशन म्हळ्यार आमचे काय म्हणटात, इतले आमच्या मनांत इतले चिंता जोर बळादीक जाता की ते चिंता इतले आमकां एक जाता की देवाच्या उतरा विरोध कार्य करूंक लायता. ताका आमचे ताळणी. केदार आमची चिंता इतले बळ जावन देवाच्या उतरा विरोध आमी काम करूंक येता, आमी ते ताळणी येता आमकां टेम्पटेशन. तर इंग्लिशान बरें आसा, पूण कोंकणीन काय कशें समजना म्हाका. नकारात्मक नकारात्मक संगत्यो आमच्या आणि देवाच्या संगतीच्या विरोध येवच्यो आलोचना चिंता. म्हळ्यार देवाच्या उतरा विरोध येवच्यो आलोचना म्हणून येते कार्तीन वय की चिंता. देवाचे उतर अशें सांगता ताचे विरोधच कार्य आमी देवल्यार ती ताळणी, टेम्पटेशन म्हणटात. तशें म्हण तसो अर्थ ताळणी म्हणले हर एका मनशाक येतात ताळण्यो. इवन जेजूक आयल्यात तर आमच्या जिवितांत ताळणी आयल्यात, टेम्पटेशन आयल्यात. पूण जेजू ह्या संवसारांत मनीस जावन आयलो जाल्यार ताळणी आयल्या वेळार तो कसो ताचेर जैत वेले म्हणून ताणें आमकां शिकयला. तशेंच जर तर जेजून कशें ताची ताळणी येताना जैत वेले, त्याच रितीन आमी आमच्या जिवितान कार्य करपाक गेल्यार आमी आमच्या जिवितान ताळणी येताना या टेम्पटेशन येताना, टेम्पटेशन म्हळ्यार काय म्हळ्यार आमच्या चिंता देवाच्या उतरा विरोध करूंक सैतान आमकां इतले चिंता घालता की आमी ते केल्यार ते फाताक जाता. ती ताळणी, टेम्पटेशन. कळ्ळें की जर तर आमी जेजून कशें त्या ताळणेचेर जैत वेले ते आमी शिकल्यार आमच्या जिवितार कार्य करपाक गेल्यार आमी ह्या संवसारांत एक बरें जिवीत जिवंक जाता म्हणून जेजून आमकां शिकयला. ताका आमी पयले वाचया. ताचे उपरांत देवसारान ताळचे खातीर पवित्र जेजूक आरान्याक व्हरून गेलो. प्रेज गॉड. पळया,
हांगा बरयला देवून तालचे खातीर कोण व्हरून गेलो जेजूक अरण्याक ताचे उपरांत देवून तालचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो अरण्याक पळय व्हरून गेलो वय तर कोण व्हरून पवित्र गेलो पवित्र कोणे ताळूंक व्हरून गेलो जेजूक ताचे उपरांत पवित्रत्व देवून तालचे खातीर पवित्र वय आत्मो जेजूक पवित्रत्व व्हरून गेलो पळय गे पवित्र वय आत्मा म्हळ्यार उडास दवरीचे पवित्र आत्मा म्हळ्यार आमचे जेजू स्पिरिच्युअल आत्मीक कळ्ळें गे आमचे वय जेजू आमी काल करता म्हळ्यार आमी जुजता एक्चुअली पवित्र आत्म्यान मेल्ले ते पवित्र आत्म्याचे झूज म्हळ्यार आतां झूज आसचे आमकां वता पवित्र आत्मा आनी ह्या संवसाराच्या वायट आत्म्या विरोध जाय जाल्यार एफेसियन एक फुटी घालतात गी मागीर फाटी 6:12 आसा एफेस ओके ओके मागीर फाटी एफेसियन 6:12 आमी चिंता आमचे जेजू या काल्यान बरयला पळय प्रेज गॉड वय 6:12 जावन आसा वय वय तेत मग हा वसा वय बरोबर आम आमचे जुजू फकत हा मनशां विरोध नाही हा अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध हा अंधकारी संसाराच्या राजत्व आणि प्रभुत्व प्रेज विरोध गॉड पळय आमचे जेजू फकत मनशा विरोध न्ही अंतराळा असलेल्या अधिकारी आणि अधिपती विरोध आणि अंधकारी संसार राजवट आणि प्रभुत्व विरोध म्हळ्यार आमचे स्पिरिच्युअल वॉरफेअर आमी सुरवातान काले म्हळ्यार आमी हर एक झुजू मनशा वयर करता एक्चुअली मनशान करचे न्ही मनशा ते असलेल्या खोट्या आत्म्यान करूंचे आमी काले करता काले समस्या प्रॉब्लेम येताना या उलोवणे जाताना आमी त्या मनशाक वायट म्हूण चिंता एक्चुअली मनीस वायट न्ही मनशा भितर वायट स्पिरीट करयता त्या देखून आमी जर तर मनशा सैमा झुजल्यार आमचो संबंध आमी पाड करता केदळ आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे या पवित्र आत्म्याच्या सत्यान झुजता ते जाणां मात्र त्या समस्या जावन आमकां संपूर्ण रितीन भायर येवंक जाता आणि त्या व्यक्तीकी ते संपूर्ण रितीन ताणें सुटका अनुभव करूंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया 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 परत 4थो अध्याय पहिली वळो ते जावन स्टार्ट करूया पण हांगा पवित्र आत्मो जेजू कारण व्हरता असो अर्थ पवित्र आत्म्याचे झूज पवित्र आत्मो आनी वायट स्पिरिटा विरोध झूज कळ्ळें की जर तर आमी झुजल्यार आमी खंडीत जावंक चलता आमी हर एक संसार रितीन तर डिसिशन करता वय की समस्या प्रॉब्लेम येताना कोण आत्मीक रितीन आमी कोणी मनी चिंता स्पिरिच्युअल रितीन प्रॉब्लेम येताना समस्या येताना ना आतां एग्जांपल दिवचें जाल्यार एक जाग्याची केस आसा म्हणजे दिया ओके आमी पयले काले करता कितें येता कोर्ट केस म्हणून येता वय की कोर्ट केस पोलीस अशें वय म्हणटा वय की कोण बोगसूंक तयार आसा कोण त्याग करूंक तयार आसा कोणी नात कोणी नात वय की म्हळ्यार आमी वय मनशा थंय येता त्या देखून ते समस्या आमचे परिहार जायनात कारण आमी आत्मीक रितीन येता देवाचे उतर कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी मेटा करता तेन्ना मात आमच्या त्या समस्या जावन आमकां भायर येवंक जाता प्रेज गॉड त्या देखून म्हणटात उपरांत देवून तालचे पवित्र आत्मो जेजू अरण्याक व्हरून गेलो त्याची झुजू पवित्र आत्मे आनी वायट शक्ती विरोध आमचे झुजू न्ही आमी झुजता वायट शक्ती विरोध आमकां जायना आमी काय म्हणटात आमी झुजल्यार आमी पडटा आतां एग्जांपल दिवचें जाल्यार एकलो व्हडलो एक बरो बॉक्सर आसा समजून दिया जर तर म्हाका बॉक्सिंग वचना जर तर हांव त्या बॉक्सिंग रिंगार जिखल्यार कशें जाता मार खाता मार खाता वय की जर तर जर तर हांव आनीकल्याक ट्रेन करता या हांव पयलीं ट्रेनिंगान घेता समजलें की नाल्यार आनीकल्याक हांव देंवयता बरो बॉक्सर त्या जागी त्या वेळार काय जाता हांवें थंय बरे रिजल्ट पळोवंक जाता वय की वय अर्थ जर तर समस्या प्रॉब्लेम येताना हांव ते हँडल करूंक गेल्यार हांव पडटा हांव चलवता कित्याक आमच्या हर एक समस्याक कारण आत्मीक जावन आसा स्पिरिच्युअल दोळ्याक दिसनातले आमी काले करता फिजिकल रितीन सोल्युशन सोदूंक येता केदार हांव पवित्र आत्म्याक काम दिता म्हणजे देवाच्या उतरांत हांव ते समस्याक झुजता या पर्याय सोदता त्या दाळा म्हाका हांवें रिंगा भितर देवाचें म्हण हांव हांगा रावन उलयल्यार पुरो पवित्र आत्मा ते वचून काम करता म्हजें काम न्ही तें
कळलं की त्या देखून आमचे जो मनशा विरोधी अंधकारी संसारात असल्या अधिपती अधिकारा विरोध ताचेडे झुजाचे जाल्यार संसारी रितीन आमी झुजल्यार जायना. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. हाले तुमकां कांय उगडापण असल्यार सांगी येता ब्रदर ऍड करियेत मध्ये मध्ये तुमकां कांय पवित्रात्म उगडापण पण ऐकी सिस्टर उगडापण असल्यार सांगा ऍड करा. प्रेज गॉड. वय कळ्ळें की? वय हा प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. वय कित्याक म्हळ्यार आमी केदाळा एग्जाम्पल तुम्ही दिलें तें एक जाग्याच्या विशयांत नाजाल्यार कितेंय एक एग्जाम्पल जाग्याच्या विशयान कान घेवचें जाल्यार मनीस संवसारी संगती आनी संवसारी अधिकारा विशयांत झुजता. एग्जाम्पल ते म्हजेंत आसता दुसरे टेक ओवर करूंक ट्राय करतात त्या वेळा आमी कितें करता अथॉरिटीक वेता म्हळ्यार म्हजो अधिकार हांवें होगडावन वचो. म्हाका ह्या जाग्या वयर अधिकार आसा तो हांवें होगडावन वचो. त्या खातीर म्हज्या हक्का खातीर हांव धांवता. संवसारी हक्क हांव प्रेज म्हजे गॉड. पयलें करून कान घेता. ते दाळा आमचे थंय आमकां ते ब्रदर ऐका आत्मीक ना. रितीचे प्रेज गॉड. प्रेज गॉड ऐका ना गे ऐकात ऐकात ऐकाता ब्रदर. ऐकता गे ओके हा केदाळा मध्ये म्हणजे मध्ये संवसारी काढलं मी. ओके मध्ये तुमचे ऐकाता ब्रदर. ऐकाता ऐकता एखाद्या डिस्टर्बन्स वय असा जाल्यार पिटर ब्रदर लिव्ह जावन परत्यान जॉईन जावचे बरें. ओके ब्रदर तू कंटिन्यू कर. ओके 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 केदाळा ऐकत आहे. आमी हा संवसाराच्या संगतीक आनी आमच्या अधिकाराक संवसाराच्या अधिकाराक आमी केदाळा आमी आमचो अधिकार दाखोवंक वेता. त्या दाळा आमी आत्मीक रितीन आमी तें स्टार्ट करूंक वचना. वय आमी आत्मीक रितीन कितें आसा आमचे थंय ताचें गण्य करिनासतना आमी संवसारी रितीच्या बळान आमी मुखार वेता आनी वय तातूंत आमचें समाधान आनी आमचें रेस्ट देवान आमकां केदाळाय पीस दिवचें रेस्ट दिवचें आमच्या मोतीक केदाळाय की त्या खातीर होली स्पिरीट आतां जिजूक कशें ताणें येलें आनी जिजू थंय पवित्रत्म्याक काम करूंक जाय आसलें तुमी सांगलें बरी. वय तर तशेंच आमी केदाळा पवित्र आत्म्यान वेता त्या दाळा आमकां रेस्ट मेळटा नाजाल्यार आमकां रेस्ट मेळना. वय रेस्टलेस जाता आमी. प्रेज गॉड. वय रेस्टलेस जाता आनी प्रेज. समस्यांत आमी सांपडटा. वय की ब्रदर. वय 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 ताका पवित्र आत्म्याचे झुजते. पवित्र दार देखून न्ही आमकां मजतदार कुमकदार दिला जिजून. वय वय आमी वय हेल्प ताचे सांगाता गेल्यार मात आमची कामां सुलभेन आमकां हँडल करूंक जाता. आमच्या वय वय शक्तीन गेल्यार आमी वय पडटा. वय मनशाच्या वय शक्तीन जाणवान गेल्यार वय वय ताच्या आदारान गेल्यार आमकां इजी जाता हर एक काम. वय हर वय एकाक सोल्युशन मेळटा. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. मुखार पळय आमी ताचे उपरांत देऊन सरान तांचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक आरण्याक व्हरून गेलो. वय ते 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. प्रेज गॉड. वय काय म्हणटा देवाचे अवतार देव सरान तांचे खातीर पवित्र आत्मो ताका व्हरून गेलो. मुखार काले जाता थंय 40 दीस 40 राती उपास केल्या उपरांत ताका भूक लागली. प्रेज गॉड. प्रेज आनी गॉड. काले म्हणटा मुखार तेदुआ ताळटलो ताचेशी येवन म्हणालो. प्रेज गॉड. पळया प्रेज गॉड. हांगा एक दिसत आसा काले म्हळ्यार 40 दिसा उपरांत ताळटो लायलो. वय न्ही. वय वय न्ही. जिजून 40 दीस 40 राती उपास केले. आतां आमी संवसारी रितीन काणूक जाल्यार आतां आमकां खंयचो काळ करेज वय न्ही. संवसाराचो प्राचीत काल वय प्राचीत काळ करेज कितले दीस 40 दीस. वय की 40 आमचे 40 दिसार काले आसता येन सडावत 40 दीस हांवें उपास करूंक. वय की वय त्याग करूंक आसा. चड सोडचें मांस खावंक ना मासली खावंक ना कोणते? खाज सोडूंक ते सोडूंक 40 दीस हांवें कालें करीचें
त्याग सॅक्रिफीस दंडवण्यो दंडोन्यो पूण हांगा पळया देवाचे उतार काय म्हणटा म्हळ्यार ते 40 दीस आणि सॉरी ते 40 दीस आणि 40 राती उपास केल्या उपरांत बुकेलो ते दुवाळ चालतलो रियल टेस्ट केदाळ येता म्हळ्यार आमकां 40 दिसा उपरांत प्रेज गॉड प्रेज गॉड आमी प्रेज जालें गॉड जावं 40 दिसा मात्र आमचे पुरो दंडोन्यो त्याग म्हणून जावं पूण हांगा काय जालें 40 दिसा उपरांत टेस्ट सुरू जाले जेजूचे कळ्ळें प्रेज गॉड म्हळ्यार आमचे चिंता भो 40 दीस केल्यार जाले वयगे 40 डेज मात पूण रियल टेस्ट 40 दिसा उपरांत कितें करना आसाय एक्चुअली 40 दीस काले म्हळ्यार तुजी तयार आहे 40 दिसान काल शिकलाय काल देवाचे उतार ऐकलाय नियाळ केलाय त्या त्याग केलाय ते तुझ्या बाकीच्या मुखल्या दिवसांत उपयोग करीत पूण आमचे काल जाता म्हळ्यार 40 दिसांनी आमी त्याग सॅक्रिफीस दंडोनी ते करता पूण 40 आनी एक दीस आयलो या इस्टर आयले काल जाले आमी आमी ताळ्ळें पयलेंचे असते ते कळल्या ताळ्ळेंक सांपडले आमी वयगी पूण तो 40 दीस करून काल फायदो तर कांय म्हण उपकार पडटाली ना आणि अनेक अनेक रेजमार राखून व्हांवचे मागीर वयगी नेक्स्ट इयर नेक्स्ट इयराक आमी राखून रावचे त्या देखून जेजू की तशेंच जालें पळय हांगा 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो तेच वात ताळटलो आयलो 40 दीस म्हणसर येवना वयगी कित्याक म्हळ्यार आमकां तशेंच पळया आमी खंय रेतीर येतना खंय येतना देवाच्या आजारपणांत इजी वयगी आमकां पूण तेय जावन भायर येवन काल करता 4 जण सांगता या 10 जण सांगता या रितीर वेळार खंय गेल्यार ते भितर आमकां ताचे प्रेझन्स रावंक या देवाचे उतार आयकूंक व्हेरी इजी पूण तूं काल शिकलाय रियल टेस्ट केल्यार आसता तूं थंय जावन भायर मायट काडल्या तेच्यान वयगी वय पूण आमी काल शिकता ते आमी एप्लाय करता ना आमी करना त्या देखून आमकां ताची खरी रिप्लाय आमकां मेळना त्या देखून आमी काल तयार करता ते आमच्या जिवितांत आमी कार्यरूपाक घाल्यार मात्र आमचो भावार्थ दृढ जाता आणि आमी ते रिजल्ट पळयल्या वरवीं आमी हेरांक शिकोवंक जाता जर तर आमी काल करता काल शिकता आमच्या जिवितांत आमी कार्यरूपाक घालना जाल्यार आमचे ते आत्मीक वाडावळी जावंक साध्यना आनी हेरांकूय शिकोवंक आमकां जायना प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया त्या देखून उडास करुया जेजू की ताळणी आयली ताका भुकेलो 40 दिसा उपरांत आनी ताळटलो आयलोय 40 दिसा उपरांत त्या देखून आमी 40 दीस काल करता म्हळ्यार संवसारीचेन काल शिकला ते आमच्या जिवितांत ते मुखार व्हरूंक आसा काल 40 दिसा मात्र न्हय केदार आमी ते मुखार व्हरता 40 दिसांनी काल तुमी शिकल्यात काल तुमी केला प्रायजीत दंडोनी त्याग देवाच्या उतरांत बसून तेदना मात तुमी जेजू बरी एक जैत्यवंत जिवीत जिवंक जाता नाजाल्यार आमचे एक वर्सा केरेज मेता इश्टर आसता आमी आसल्या बरीच आसता आमचे जिवीत बदलूंक जायना प्रेज गॉड हालेलुया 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 पळया मुखार काल जाता पळया तेदवा ताळटलो ताच्याशी येवन म्हणालो जर तू देवाचो पूत थर ये फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय प्रेज गॉड पळय हांगा पयली ताळणी काल म्हण येता जेजू टेस्ट काल म्हण येता तुमचे एक तेंचे टेस्ट आयले तेंचे टेस्ट बुके खातीर पूण जेजू न्हय वय फातर उंडे जावं फरमाय पूण नाही थंय देवाचो पूत वय की न्हय गी म्हणून कन्फर्म मेन ते प्रेज गॉड म्हळ्यार आमकां गोत्ता जेजू पवित्रान घेवन येताना ताका ते मळबातावन एक ताळो आयकलो आनी तिसऱ्या अध्यायांत निमाणी वळ म्हणटा जेजू स्थान घेवन उदकांतलो भायर तस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एका पारव्या बर येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो आनी तेदुआ आकाशांतावन एक थाळो ये परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवाला इमिडिएट ताच्या उपरांत पवित्र आत्मो ताका आरण्यांत व्हरता पूण जेजू ह्या उतरा विशीं नियाळ करनासलो 40 डेज हांव देवाचो पूत वयगी पवित्र आत्मो तेन्ना ताळटलो येवन येस सवाल विचारता ताका परत एक ताळो आयकलो जेजू ते नियाळ करनासलो आनी देवाचे उतार नियाळ करना सांगाता परत सैतान येवन खाले म्हणटा तूं देवाचो पूत जाल्यार वयगी
तू देवाचो पूत जाल्यार हे फातर असले उंडे कर जाल्यार म्हणटा पयले ताळणी घाले तू फातर असले उंडे उंडे कर. कर. हे चॅलेंज कित्याक जेजू देवाचो पूत पूण देवाकी गोता सैतानाकी गोता परत काय करता सैतान तेच क्वेश्चन ताका परत परत विचारता तुम्ही सेकंड टेम्पटेशनार गेल्यार ताळल्यार परत तशीच जाता तू देवाचो पूत जाल्यार म्हळ्यार कसो अर्थ जर तर एक विशय आमकां परत परत विचारतना खाला जाता डाऊट येता की डाऊट वय वय गे आमी वय तेका एग्जांपल दिता वय गे वय ते खापी गोड जाल्यार खाले घालीचे खाले घालीचे गॉड गलीचे गोड जाल्यार जाता की कर गलीचे माहित गॉड गेलं सकल गलीचे सगळं वय. खापी कोडू जाल्या गोड जाल्यार खाले घालीचे हॅपी कोडू झालं कोणी जबाब दिवे खाले घालीचे ऐका ना तोंडाची गुसगुस ऐकता जोर ऐका ना आवाज प्रेज गॉड म्हळ्यार Praise आमकां God. गोत्ता खापी गोड जायचे जाल्यार काले करीचे एक गोड घालून साकर घालतात सकल वय गलीचे वय. पूण आमी परत परत विचारतना खाल जाता परत ते वगेत रावता आम्ही रिजल्ट करताना वेता पुरा आन्सर गोत्ता वय वय गे बट परत परत येता आमकां कन्फ्युजन जाता वय गे वय हा एक सवाल परत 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 विचारतना आमकां कन्फ्युजन जाता वय गे वय त्याच्यात सैतान काले करता आमकां एक गुत्त असले विषय परत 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 विचारतना आमकां कन्फ्युजन जाता जर तर देवाच्या उतरांत कितें बरयलां आमकां गोत्तू ना जाल्यार आमी पडटा ट्रॅपार जर तर म्हाका त्या देवाच्या उतराचेर कॉन्फिडंट असल्यार हांव पडना कळ्ळें गे आतां आमी चडाव दिसता तूं चेडो की चेडो तातूंत आमकां डावट येता की ना येना वय गे चेडो म्हणल्यार पात येतात की कोणी पात येनात वय गे कित्याक डावट येना आमकां आमी कोण म्हूण गोत्ता वय गे देवाच्या उतरांत कित्याक आमकां डावट येता म्हणल्यार आमी जावन देवाचे उतर ते सोदून काडून वाचूना समजूना ताच्या विशयांत कळ्ळें की कोणें सांगलें आयकलां मात्र त्या उतरा सांगात आमी वेळ कसो ना त्या देखून आमकां कन्फ्युजन जाता आतां सिंपल सांगचें जाल्यार ताच्या न्यायानी गुण जाला म्हणटा आमी वय गे पूण थोडे फावटी आमी काय म्हणटा जेजू गुण बरो करतलो गुण करतलो कित्याक तशें म्हणटा त्या देवाच्या उतरांत आमी चड वेळ कसो ना आयकोना नियाळ करूना समजून सोडोना त्या देखून म्हाका काय जाता कन्फ्युजन जाता केदार हांव त्या उतराचेर चड वेळ कसयता ते नियाळ करता तेन्ना काय जाता म्हळ्यार कोणीय जावं दी कितले 10 जाण सांगून दी 15 जाण सांगून दी 20 जाण सांगून दी कितले जाण सांगून दी हांव कन्फ्युजन जायना तूं सांगताय देवाच्या उतरांत तशें बरयलां जाल्यार कन्फ्युजन जावंक चान्स ना त्या देखून देवाच्या उतराची समजूणी जोडची आमी व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट वय गे प्रेज गॉड वय. Praise हालेलुया God. हालेलुया हालेलुया पळय तूं देवाचो पूत जाल्यार काय म्हणटा देवाचे तर पूण देवाचो पूत जर हे फातर फातर उंडे म्हणून फरमाय प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया आमकांय आमी स्पिरिच्युअल संती घ्या मागीर फिजिकल पळया आमकांय जायते पडे येता तुमी मागण्याक येतात तुमी देवाच्या उतरांत आसात वय गे मागीर तुमकां काय लागे प्रॉब्लेम कित्याक हे समस्या ही कित्याक सॉल्व जायना येतात गी सवालां क्वेश्चनां येतात चिंता घालतात गी वय. जेजू गेलो तू देवाचो पूत तर फातर असले उंडे उंडे कर. कर तुझं व्हडलें काम कितें फातर असले उंडे करचें व्हडलें काम न्ही व्हडलें न्ही तितून कितली अद्भुत आसा रे केल्यात न्ही वय पूण ताणें करूं ना जेजून कळ्ळें न्ही म्हळ्यार ताका तें प्रूव करून दाखोवची गरज ना तो कोण म्हूण ताका गोत्त आसलें वय गे बापा स्वतालो ताणें आयकलो म्हजो मोगाचो पूत म्हाका चड मनवाला आतां उडास धरा देवूंसार आमकां कशें ताळटा ताळणी कशें घालता थॉट टीव्हीर पळयलां तुमी कशें जाता देवचार वणयटा काणून येता वय गे पूण तशें येना उडास धरा आमी चिंता तशेंच देवचार आमी तशें ताळटा म्हण ना ताणें ताळचे चिंता थॉट थॉट्स ते
आमचे झूज आसचे बॅटल फील्ड म्हणल्यार जे आमचे माइंड मन त्या मनांत जायती चिंता येतात आमकां चिंतना कोणा वयरी रावंक जायना ती चिंता पूण एक काम करूंक जाता आमकां कोत्ता आतां सुकणीं वयर उपता त्या सुकण्याक आमकां रावंक जाता वयर उपतले साद्याक जायना पूण त्या सुकण्यानी आमच्या माथ्या वयर गूड बांदून हाडल्या बी रावंक जाता की ना जाता जाता न्हू म्हळ्यार चिंता कोणा वयरी रावंक जायना पूण त्या चिंतपान आमकां कंट्रोल करनाटल्या बरी आमकां करूंक जाता कित्याक म्हळ्यार आमकां चिंता म्हणटना तातूंत बरी चिंतना येतात खोटी चिंतना येतात आमच्या मतीक हर एक आमच्या मनशाच्या जिवितांत येतात बरी येतात खोटी येतात पूण एक आमकां कळीत आसा जे जर तर एक चिंता देवाच्या उतरा प्रकार असल्यार ते देवातावन येता जर तर देवाचे उतर म्हाका कळीत ना जाल्यार हे चिंता केयतावन येता म्हणून म्हाका सोदून काडूंक या समजून काडूंक जायना एक चिंता देवाच्या उतरा विरोध असल्यार ते देवातावन येना कळ्ळें त्या देखून आमी देवाचे उतार शिकचे इम्पॉर्टंट जर तर देवाचे उतारची समजण येना देवाच्या उतरान वेळ करसिना जाल्यार आमी हर एक चिंता हे देवातावन येयला देवान सांगलें म्हणून आमी रॉंग स्टेप काडून समस्या पडोवंक अवकाश आसात त्या देखून आमी देवाचे उतार चड आनी चड आमी शिकाजे स्वताची शिकोवण आयकाजे देवाच्या उतरान वेळ करसीजे तेन्ना मात्र आमी ह्या समस्या जावन भायर येवंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया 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 तर पळय पूण ते जेजू काले जाप दिता पळय फातर उणें जावं म्हणून फरमाय वय पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा जालें म्हणून पवित्र पुस्तक बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरां जी येता वय हांगा जेजू म्हणटा पवित्र पुस्तकार बरयलां खंय बरयलां जेजू येताना पोरनो सल्लो आसलो की नवो सल्लो पोरण्या जेजू सल्ल्यांत नियमा प्रमाणे जल्मालो भाई वय नवो सल्लो ना मागीर मेळ्ळो वय वय तर जेजू म्हणटा पवित्र पुस्तकी बरयला जालें इट इज रिटन खंय Written. बरयला पळय द्वितीय नियम 8:3 गेला न्ही ब्रदर एट 9 गे 8:3 घे 3 8 to 10. हा मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बगार सर्वेस्पराच्या तोंडांतावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता म्हूण प्रेज तुवें गॉड ओके तोंडा वासिय जाय जाल्यार पूण बरयलां ना पवित्र पुस्तकांत वय म्हळ्यार जेजू गोत्त आसले समजलें न्ही जेजू गोत्त आसा जर तर आमकां आमच्या समस्या वेळार पवित्र पुस्तकार खंय कांय बरयल्यार गोत्त ना जाल्यार आमकां ते समस्या जावन भायर येवंक जायना त्या देखून आमी हर एका वेळार पवित्र पुस्तक शिकोवंक आसा खाली वाचचें मात न्ही कशें शिकचें म्हळ्यार जाता आमी कशें इस्काला पसून शिकता त्याच रितीन आमी पवित्र पुस्तक शिकाजे परत परत आमी वाचिजे परत परत आमी नियाळ करीजे परत परत आमी स्वताची शिकोवण आयकाजे तेन्ना मात आमकां पवित्र आत्मो त्या वेळार ऐन वेळार त्या सोमत्यो उडासा काडटा जर तर हांव पवित्र पुस्तकां सांगता वेळ करसिना जाल्यार उतार वाचिना जाल्यार या स्वताची शिकोवण आयकना जाल्यार पवित्र आत्म्याक आमच्या समस्या वेळार ते उतार उडास हाडूंक जायना त्या देखून जेजू म्हणटा पवित्र पुस्तकी बरयला पळय जेजूची एक स्पेशालिटी काय म्हळ्यार तुमकां गोत्ता हर एका संदर्भांनी ताणें पवित्र पुस्तकाचे उतरां मरिफात समस्याचेर या त्या चिंतनाचेर या वायट शक्तीचेर या सैतानाचेर जाणें जैतवले तो देवाचे उतार सांगूनच त्या समस्या जावन तो भायर येयलो तुमी चिंता 40 दीस आनी 40 राती उपवास केल्यार भूक लागतना सैतानाक गोत्ता आमचे विकनेस जे दाळाय आतां भूक लागल्या आतां काल आमी कर्ण हो आतां सांगलें केल्यार हांव जिखता तशेंच आमच्या जिवितांनी सैतान आमचे विकनेस ताका गोत्ता
तेंच्या जाग्यार आमी वीक आसां त्याच जाग्यार तो आमकां फसोवंक पळयता. आनीक संवसारीची सांगचे जाल्यार आमच्या कुडीच्या वनवण्याच्यो ताळयो पयली ताळणी आमच्या टेम्पटेशन कुडीच्यो वनवण्यो म्हणटात. आतां बूक कुडीक संबंद जाली वयगी वय वयगी म्हळ्यार हांगा कितें ताणें करता मनीस उण्यान मात न्ही बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता हर एक उतरां जी येता म्हळ्यार ताचो अर्थ देव आत्मो देखून आमी आत्मो जावन आसा तेका आत्म्याचें काण काळें देवाचे उतार वयगी वय आमी आत्म्यांत जियेल्यार मात्र आमच्या कुडीच्या समस्यांचेर जैत करूंक जाता. आमी खाली कुडीच्या विशयान मात चिंताव काण जेवण जेवचें पूण आमच्या आत्म्या विशयान तर चिंतिना. कशें कुडीक खाण जाय तशें आमच्या आत्म्याकय खाण जाय. आत्म्याचें खाण काळें देवाचे उतार. तर देवाच्या उतरांत आमी चड आनी चड वेळ करसिल्यार त्या उतराची समजुणी जोडल्यार आमचे आत्मीक रितीन आमी बलिश्ट जाता. आत्मीक रितीन बलिश्ट जाताना आमच्या कुडीच्या समस्या विरोध आमकां झुजोवंक सुलभ जाता. जर आमी आत्म्याचें काण आमी दिना जाल्यार आमच्या कुडींत आमच्या काय म्हणटात काही सेन्सस जावन आमच्या मनांत बॉडीन खाली येता त्या समस्या वगैरे ह्या पिड्या वयर जैत करूंक आमकां कश्ट मारता. देखून आत्म्याचे काणा विशयान आमी चड काय म्हणटात जागृत आसचें आनी चड ताची आमी माहिती घेवची गरजेचें जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. एक का सिस्टरीन हँड रेज केला. काय फुले सिस्टर. प्रेज गॉड. ऐकता वय वय हय हय ब्रदर तुम्ही सांगलेशे आम्ही स्वतःचे शिकवण ऐकूंक का कित्याक की म्हळ्यार तुम्ही सांगले न्ही आता कशे विकनेस आमच्या विकनेसा वयरूच आमकां सैतान टार्गेट करता. वय सेम ओल्ड ट्रिक्स ही युजेस जे हम्म. कितें एवेक फसयले ना जेजू वय. कशी टेम्प्ट केले तशीच सेम ओल्ड ट्रिक आमकां बी सेम यूज करता. आमी खंयची टीचिंग आयकतात तेजे वयरूच ताळणी येतात सिच्युएशन. वय वय प्रेज गॉड. हे हांवें पळयलां म्हागे लायफांत. ओके खंयची टीचिंग आमी खंयची टीचिंग कॉन्सन्ट्रेशन दिवन आयकतात खंयची आमी ते एब्झॉर्ब करून उरतात नेक्स्ट तेजे वयरूच ताळणी येतात. वय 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 ते समाकी टीचिंग आयकल्लें थंय उतरांत आयकल्लें समाकी ना आमचें सिच्युएशन घडचें समाकी म्हणल्यार कन्फ्युजन स्टार्ट जाता. दिसचें आनी सत आयकल्लें. वय सो Satan uses same old tricks to trap everybody. वय करेक्ट. म्हळ्यार कशें करता सिस्टर ते आतां आमकां वता आमचे एकल्याचे विकनेस आमकां रेखले करता वयगी आमी ते देवाच्या उतरांत ओवरकम करून आयले आमचे दिया पूण सैताना कोत्ता आतां हो मनीस हर एका एरियांत स्ट्रॉंग जाला पूण ताचे एक विकनेस जालें त्या संगतींतच तो परते आमकां ट्रॅपार घालता. समजलें की आतां थोड्यांक सांगचें जाल्यार एक पिवणें जावं पुरो या वायट पळोवचें जावं पुरो या थोड्यांक फट मारचें जावं पुरो जायती आसात वयगी सवयो. आमचे विकनेस ताका चड करता आसा. तो काले करता आमी हर एका एरियांत स्ट्रॉंग आसल्यार तेंच्यार वीक आसा पळय ताका करता ह्या जाग्यार हो मनीस पडटा म्हणून. आतां कशें आतां सिंपल सांगचें जाल्यार दावीद राय वयगी ताका कांय उणें नाटलें रवळ्यारांत पूण तो कालो जालो तो ताळणेक सांपडलो वयगी वय ते बत्शेबा लागीं ताणें बत्शेबा वय वय ती नाताना पळयलें आनी ताची चिंता बदलालें उद्रेक जालो आनी तिच्या सांगाता ताणें अनैतीक संबंद जोडलो. म्हळ्यार सैतान त्या रितीन आमचे विकनेस ताका गोत आसा पॉयंट त्या विकनेसाच्या पॉयंटाक तो येम धरून येता. कशें जेजू आतां बुकेलो ताका आतां कितें गरज आसा खंयची बूक वयगी आमी जाल्यार काले करता देवा सोपूत हांव करूंक तयार आसा तें काले व्हडलें काम म्हणून पूण जेजू ते करूंक वचना ते. म्हळ्यार तातूंत आनीक रितीन सांगचें जाल्यार ही चिंता खंय जावन येयलें हे ताळो कोण आसो म्हळ्यार परखुंचे इम्पॉर्टंट. समजलें की जर तर आमकां ते परखूंक कळना ही चिंता खंय जावन आयिल्लें आमी ट्रॅपार पडटा. आनीक रितीन सांगचें जाल्यार संवसार रितीन सांगचें जाल्यार मनीस उण्यान मात न्ही बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते हर एका उतरान जियेता. म्हळ्यार संवसारी रितीन सांगचें जाल्यार आमच्या कुडीच्या वनवण्याक लागून मनीस खाले करता. म्हळ्यार आतां उंडे करीचे जाल्यार फातराची गरज ना वयगी फातर जाय आतां जेजून 5,000 लोकांक कशें वाडलें उंडोच काण गेलो न्हू वयगी
वय नॅचरल वय गे वय वय हे अननॅचरल हे फातरा मुंडेकरची किती गरज असा गरज ना वय गे पूण लोक आज काले करना सांगल्यार तांच्या फायद्याक लागून काले काले केमिकल घालून लोक तांचे फायद्याक वसोत खाणा तयार करतात मी आयकला न्ही वय नाना रितीची वय गे वय आयकला न्हू वय वय ह्या रितीन संसार रितीन आनी ह्या रितीन देवाचे उतर समजून काडूंक जाता म्हळ्यार हांगा काळे म्हणटा मनीस उंड्यान मात न्ही बागार देवाच्या तोंडांतल्यान बायसत हर एक उतरांचे तर सैतान काळे म्हणटा तूं देवाचो पूज जाल्यार फातोर आसले उड्डे कर म्हणटा वय गे वय फातोर आसले उड्डे कर तो सैतान काळे म्हणटा लोकांक तुमी करा कांय जायना तुमकां पयशे मेळटात तुमचे बिझनेस वाडटा तुमचे वाडटा कांय जायना मरता कोण लोक समजले गे आमी काले करता फसता तुमकां करी येत तुमी तुमकां जाणवाय आसा तुमकां तांकां सुकोवन काडूंक जाता कांय केल्यार कांय कळना तशें म्हळ्यार तुमकां फायदो आसा तुमी दुसऱ्यांच्या बळाक वचनाकात तुमी कांय ना दुसऱ्यांक दितात आमी खुद्द जावन काही आयकताले तेंचे एक विशयांत तांणी दूद कालेगी स्वीट्स करतना कालेगी दूध बदला कालेगी यूज करताले ताचे इंटरव्यू करच्यानी विचारले ये तुमी अशे प्रकार खाल्या करतात लोकांक जेन्ना लुकसाण जाता न्ही ताका तो काले म्हणटा बता करतालो हे आमी खायना आमी दुसऱ्यांक दिता समजले गे आमी दुसऱ्यांक विकता आमकां काले मेळटा पयशे मेळटा लाभ मेळटा कळ्ळें गे तशेंच देवून सर काले करता तूं देवाचो पूज जाल्यार फातोर आसले उंडे कर फातोर आसले उंडे कर नाना तरेची चिंता घालून आमकां तो फसयता आमी काले करता त्या ट्रॅपार आमी पडटा जर तर देवाच्या उतराची समजूणी ना जाल्यार आमी खंडीत जावन त्या ट्रॅपार पडल्या उपरांत ताचो परिणाम कितें जाता निमाणे एक दीस आमी त्या अधिकाऱ्याच्या हातीर शिरकल्या उपरांत आमचें जिवीत कालें जाता आमी उडयता वाचले पुरो कळ्ळें गे त्या देखून आयकता गे उलोवच्या वय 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 ब्रदर वय काले करेक्शन आसल्यार करेक्शन करा ना ना समज इमिडिएट काले मोती सांगून आसा प्रेस गॉड प्रेज गॉड होली स्पिरिट वय प्रेस गॉड हालेलुया त्या देखून इम्पॉर्टंट काले म्हळ्यार हेंचो दोनी रितीन आमी समजून काडूंक जाय स्पिरिच्युअली जाता आनी फिजिकल रितीनी आमी समजूंक जाता तूं देवाचो पूज जाल्यार आमकां चॅलेंज येतात तुमी देवाचो पूज जाल्यार तुमी मागण्यांत आसात वर्डांत आसात तुमी ते करा हे करा असादी जाल्ले कळ्ळें गे देवाच्या उतरा प्रमाणे न्ही असाद जाल्ले करूंक आमकां सैतान प्रेरीत करता त्या वेळार आमकां गोत आसा जे एकय जावन चिंता बेता म्हूण कळीत ना जाल्यार आमी ट्रॅपार पडटा प्रेज गॉड हालेलुया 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 तुमकां कांय हायड करूंक आसल्यार हायड करा ब्रदर सिस्टर कोणी प्रेज गॉड नेक्स्ट पळया तर नेक्स्ट टेम्पटेशन जालें उपरांत देवूसार ताका पवित्र शाराक कोण गेलो प्रेज गॉड पयले जिजोन काले केलें देवाच्या उतरा मरिफात पवित्र पुस्तकाची बरोवन आसा म्हणलें वैगी आतां सैतान पळय कितलो हुशार हा पळया तो आता पवित्र शाराक दाखवून व्हरता तेय न्ही भायर न्ही पवित्र जेरुसलेमाक दाखवून व्हरता पवित्र शाराक तो दाखवून व्हरता आनी काले म्हणटा पळया तरी देवाळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा प्रेज गॉड पळया सैतान कितलो हुशार आसा पळया केदाळा जिजोन पयल्या सुवातेर देवाच्या उतरान जाप दिली वैगी पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते हर एक उतरां जी येता सैतान काले करता पवित्र शाराक तापोवन व्हरता आनी देवळाच्या शिखराचेर आपोवन व्हरता आनी देवाचे उतर कोट करून सांगता कितलो हुशार पळया आमच्या दिसाळे तर बायबल कोणाक होता देवसाराक होता वैगे बायबलांत काले पुरो बरोवन आसा तो काले करता तूं देवाचो पूज जाल्यार परत पळया टेस्ट देवाचो पूज जाल्यार सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा तोय म्हणटा पळया पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा आनी काले म्हणटा देव आपल्या दुतांक तुजे विशयांत ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पात्राक आदाळनाशे आपल्या हातांनी ते तुका धरताले प्रेज गॉड समान धरता मरिफाच तो उलोवंक सुरू करता जायते पुटी अशें जाता की ना आमकां जाता
आम्ही देवाचे उतार ऐकूंक हे देवाचे उतार आसा करेक्ट साऊंड आसा पळय गे जाता गे वय करेक्ट म्हाका कित्याक उलोवंक म्हळ्यार म्हणल्यार सांगा तूं उत्पत्तींत तिका येवेक तशेंच केल्लें न्ही ब्रदर वय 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 तिका थॉट नडलें केल्लें ताणें. तशेंच वय खंयच्याय वय रुखाचें फळ खावनो जोगी म्हणून विचारलें ताणें वय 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 प्रेज गॉड तो बारी हुशार आसा सैतान बारी ताणें ताचे जी काय म्हणटा ताणें सत असले फोट करून दाखोवचे वय गे वय फोट असले सत करून दाखोवचे ताचें काम फोट असले सता बरीच दिसता आमकां तो ते देवाचे उतर सांगता न्ही तो उजवाड असो वेस घाल येता खाली आसा स्क्रिप्चर म्हाका उडासना ते ओके ते नाका प्रेज गॉड म्हळ्यार हांगा पळया देवाचे उतार तो कोण करता तुजे पाय पात्रां घालतना अशें ते खंयचेर बरयला देवाक पात्रां घालतना अशें सांबाळटले म्हणून कीर्तन 91 काड पळय 11-12 बरयला प्रेज गॉड बेटा वाच ब्रदर कोणाचो माईक ऑन आसा होय ओके प्रेज गॉड वाचा ब्रदर ते तुझ्या सगळ्या वाटांनी हां तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या हां पत्राक तुजो पाय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले प्रेज गॉड आम्ही पोर ह्या कीर्तना विशयी शिकल्या होय गे आम्ही जायते फावटी देवाची बसावणी उतरां सांगता होय गे वय चांगल्या वरवीं जाता की सत मानल्या वरवीं जाता सतमान आम्ही काले चिंता आम्ही सांगल्यावर जाता होय ते जाणा आम्ही सत मानिना हजार पटी सांगल्यार जायना ते जाणा सत मान एक पटी सांगता ते उतार काम करता होय गे हजार पटी सांगचे काल्याक म्हळ्यार म्हजे चिंता बदलूं जर तर म्हजी चिंता बदलना जाल्यार आमी देवाची महिमा पळोवंक जायना तातूंत सत मानचे इम्पॉर्टंट आमकां लास्ट कोणें रॉकी ब्रदरान शिकयला अशा विशयांत वय गे वय वय जेजूक आमचो सुमी सोडवंदार काय म्हणटा म्हजे कोटे म्हजो आसरो म्हजो देव म्हणून ओळखून म्हणजे ताच्या परमण सवलत वस्तिकाची ही दोन वळ आमकां कळ्ळी जाल्यार बाकीची बेसांव आमकां येतात म्हळ्यार आमी ते सत मानून आसा भावार्थान भावार्थ म्हळ्यार दोळ्याच्या दिसान हाडले पातयांचे भावार्थान सत मानचे ही दोन इम्पॉर्टंट भावार्थ इम्पॉर्टंट सत मानचे इम्पॉर्टंट ताका मात कितें हांव उलयतां भावार्थान ते म्हज्या जिवितांत हांवें अनुभव करूंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया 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 काय म्हणटा सकला उडी मार आमकां थोड्या पटी सैतान अशेंच चॅलेंज घालता न्हू आमच्या जिवितांत असाध्य जाल्ले करूंक घालता की थॉट घालता जर तर आमी चिंतून पळोवंक आसा त्या वेळार एक चिंता खंय जावन येता हे म्हजे वरवीं जाता गी हे काम हांवें करचें सारकें गी सकड करता थंय कर म्हणून तो आमकां वतड घालतना तांणी करता जाता थंय कर तातूंत खाला जावंक आसा तांणी लॉन काय म्हणटात ब्रायड काडून घेतात लोन्स काडून घेता तूंय काडून घे तूंय डबल इल्लें मॉल सडत सांग तांच्यानी रेटान तूं इल्लें डुप्लिकेट करून वीक कांय जायना तुका करी येत तरी एका संवसारीक सांगता जाल्यार वय गे जायते आमकां अवकाश संदर्भ येतात तूं देवाचो पूज जाल्यार सकला उडी मार चॅलेंजीस आमच्या जिवितांत जायती येतात नाना तरेची चॅलेंज येतात तूं इल्लें कॉपी कर आतां इस्कालाच्या वेळार कांय जायना कॉपी कर सकड करता तातूंत खाली समजाता वय थोडे चॅलेंज अशे येतात आतां पळय रॉंग रिलेशन काय म्हणटात खाजारी बायले जिवी तूं जिये कांय जायना वय गे तूं देव क्रिस्तांव देव बक्षिता डोंट वरी तूं देवाचो पूत न्ही तूंय कर
तांणी पुरा करता तांदूळ काले करता तुई संबंध दवर काय जायना होय गे चॅलेंज घालता आमच्या जिवितात त्यात कोण आमची चिंता आबू आम्ही फरको कसा जर तर म्हणजे चिंता आबू देवाच्या उतरा प्रमाणे असल्यावर मात्र ते चिंता आपण देवात येता म्हणून आम्ही स्वीकार करून घेता जर तर ते चिंता आपण देवाच्या उतरा विरोध असल्यानं ते एक्सेप्ट करीत म्हणून ना त्यातून आम्ही देवाचे उतार ची समजून जोडची व्हेरी इम्पॉर्टंट देवाचे तर आम्ही ऐकायला मस्त ऐकत आहोत पूर्ण त्याची समजून जोडणं झाल्यावर आमच्या जिवितांत आम्ही ते आमचे ते बरेपण या देवाच्या उताराची सकत या जाणवाई समजून आमच्या जिवितांत ना झाल्यावर ते जीवित आम्ही आपणाक जायना प्रेज गॉड हालेलुया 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 काही सांगू असं ब्रदराच्या विषयात चढ शक्ती समा समृद्ध सत्य कित्याक म्हळ्यार संवसारांत आमकां जियेतना टेम्पटेशन येवचेच पूण केदाळा आमी देवाच्या उतरार थारो जावन रावता आनी आमकां एक भितरल्या भितर आमी आतां पयलें आमकां जाल्यार संवसारी संगतींत आमी आसले मस्त पुरा तेदाळ आमकां कितेंय संवसारी रितीर कितेंय आमकां कितें फायदो जायचे आमकां कितें कशें जायचें तेदाळ आमी बिंदास आसल्या म्हळ्यार आमकां कांय हें नातलें कितेंय करूंक आमी रेडी आसल्या पूण केदाळ देवाच्या उतरांत आमी तिरासांग धरली आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत चिंता आमी बदलिल्लें आनी आमचें जिवीत बदलोवंक सुरू जालें तेदाळ आमकां देवाच्या उतराची समजून येवन ताचे प्रमाणे आमचें जिवीत मुखार येवंक सुरू जालें प्रेज गॉड थँक्यू जीसस प्रेज गॉड प्रेज गॉड पण आता मुखार जेजू ताका काय जाप दिली जेजून ताका जाप दिली येई बरोवन आसा परत म्हळ्यार तो पवित्र पुस्तकात उल्लेख करता आम्ही आमच्या समस्ये वेळा काय उल्लेख करता पवित्र पुस्तकाची उतर उल्लेख करता म्हणजे दोळ्याक आले दिसता तेच आम्ही उल्लेख करता प्रेज गॉड जिजो पण हर एका वेळार ही बरोवन आसा म्हणटा सरस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा करी नाका आम्ही देवाची परीक्षा करता म्हणजे आम्ही करता वय गे तेही बरोवन घाला ते जुची नियमात बरोवन घाला गे येई बरोवन आसा म्हणटा जेजो गे जुची नियम 6:16 घाला एक कोटी 6:16 मातसांत तुम्ही केल्ले परी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची परीक्षा करी नाकात प्रेज गॉड वैगे ते इस्रायल पासून ते ताची परीक्षा केली वैगी परत त्यांनी उदका बसत ते झगडले परत बेतकाठी मारली 2 बोटी वैगी तेतून हे मासा गेली ब्रदर प्रेज गॉड पहिले तांकां दिल्ले परत उदाहरण म्हणून फुरफुरूंक लागली परत देवाची परीक्षा करूंक लागली तांणी आमकां काल्या ह्या जाग्यार हाडला तशें तेव्हा देवाचे तो म्हणटा मासांत केल्ले बरी सरस्परा तुमच्या देवाची परीक्षा करी नाका जेजू नेत सांगता जेजू नाका जाप दिवन म्हणल्यार ही बरोवन आसा सरस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा करी नाका आमी दैत्यपटी परीक्षा करता वय आमकां आमी देवाच्या उतरान आसा न्ही इल्ले करया बा देव कशें बक्षिता न्ही करता वय ना परीक्षा इल्ले म्हणटा गेल्यार काय जायना इल्ले वय गे परीक्षा करता वय गे दैत्यपटी आमच्या जिवितांत देवाची परीक्षा करी नाका म्हणटा प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया आमी मुखार या वेळ आमचो जावन येता परीक्षा मागीर नेक्स्ट उपरांत देवसारा जेजोको एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर्व राजा ताच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयाक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हे सगळे तुका दितलो प्रेज गॉड पण जेजूक तो सवाल घालता तूं म्हाका नमस्कार करता जाल्यार या आराधन करता जाल्यार वर्शीप करता जाल्यार हे सगळे हांव तुका दिता कित्याक सगळो अधिकार कोणाक दिला म्हाका दिला म्हणटा सैतान या संवसाराचो अधिपती कोण सैतानाक दिला सेकंड कोरिंथियन्स 4:4 सांगता या संसाराच्या अधिपतीने तुमची मना कोरडी केल्यात संसाराचो अधिपती यो म्हळ्यार संसाराच्यो आशाक लागून आमी जायते पटी काले करता देवातावन आमी पयस येता सैतान आमकां काले करता
पैशाची आशा जावंक पुरो, कामाची, अधिकाराची आणि हेर सुख रितीन जायते आमकां दाखयता वय गे. ताका तो ताचे सांगात असल्यार आमकां पुरा तो दिवंक रेडी आसा वय गे. आमी जायते फावटी आमच्या फायद्याक रॉंग वाट धरता घेना. जायती पिदेसपणां जावं दी या माट मंत्र जावं दी या अनेक रितीन तांचे आराधन करचें म्हळ्यार सैतानाक आमच्या जिवितांत पयलो स्थान दिवचो. म्हळ्यार हांव देवाचें की पयलो कोणाक आराधन करता जाल्यार ती काले जाता एक मूर्ती पुजा वय गे. मूर्ती पूजा वय. वय गे. जर वय. तर हांव म्हज्या बायले भुरग्यांक या म्हज्या कामाक या म्हज्या दोडवाक म्हज्या अधिकाराक पयलो स्थान दिता जाल्यार हांव कोणाक आराधन करना सांग. वय मूर्ती पूजा बुती वय वय गे. वय ती जाता मूर्ती पाहिजे. आम्ही चिंता काले मूर्ती दवरल्यार हे जाता मूर्ती न्ही तातूंत वय. कांय ना ताका हे करनाका. मूर्ती दवरल्यार खाली उडासाक दवरचे. वय पूण न्हीद जावन आमी देवाक पयलो स्थान दिवचो म्हळ्यार पयले देवाचे अवतार देव मागीर उपरांत सेकंड. कळ्ळें न्ही. जर तर देवाच्या की हांव पयलो स्थान हेरा संगतीक दिता जाल्यार ती म्हाका फाल्यां आराधन मूर्ती पुजा जाता. जाल्यार देवाचे अवतार सांगता तुमकां देवाचोय आनी दोडवाचो मोग करूंक जायना. एकल्याक तो लग्न करतलो आनी एकल्याक जाल्यार म्हणटा आनी एकल्याक सांगाता आसतलो आनी एकल्याक लाभ जातलो आनी एकल्याक तांचो पयसो आसतलो. दोगांयची सेवा करूंक जायना म्हणटा देवाचे अवतार. वय जर तर देवाच्या की आमी पयलो स्थान खंयचें दिता जाल्यार हे आराधन करता जाल्यार पयलो स्थान दिता जाल्यार आमी ती मूर्ती पुजा म्हणुया. कळ्ळें न्ही. आयडल वर्शीप म्हणटात. प्रेज गॉड. त्या देखून म्हणटा जेजू काल म्हणटा सरस्पुरा तुज्या देवाक मात आराधन कर म्हणटा एकल्याक. तो नमस्कार कर हांव तुका ते दिता एक सैतानी आमकां मस्त पट्टी ब्लेम करता. तूं ते कर हे कर तुका जाय जाल्यार हांव दिता म्हणटा. ते काम कर हे कर नाका जाल्यार म्हळ्यार कानुना भायर असली कामां करूंक आमकां तो उत्तेजन करता. आमी काय करता पयशे पासून जावं दी या अधिकारा पासून जावं दी या आमची काय म्हणटात लज दाखोवचे खातीर जावं दी आमची फोटो दाखोवन करचे खातीर फोटो दाखोवन वचचे खातीर आमी ते करूंक काबूल जाता. देवाचे उतर म्हणटा सरस्पुरा तुज्या देवाक मात आराधन कर ताचे एकल्याची मात्र सेवा कर म्हणटा. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. तितल्यार देवून ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. प्रेज गॉड. म्हळ्यार हांगा एक 7-8 म्हणून आसा केरळा जेजून हर एका कंडिशन समस्या वेळार टेम्पटेशन येताना थाळणी येताना काय उपाय केले देवाचे उतार वय न्ही. देवाचे उतार उपाय केल्यानंतर काय जालें सैतान ताका सोडून पडलो गेलो वय न्ही. वय जर तर आमच्या समस्या वेळार जर तर आमी देवाचे उतार उपाय करना जाल्यार सैतान आमच्या तान पयस येताली बांगडे करून बसल्यार. तातूंत देवाचे उतार उपाय करचे इम्पॉर्टंट. हर एका कडेन तिनी ते काय म्हणटात ते ताळणी येताना जेजून काल पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. इट इज रिटन. पवित्र पुस्तका प्रमाणे ताका जाप दिल्यानंतर काय म्हणटा देवाचे उतार मुक्त निमाणी वळो तितल्यार देव सर ताका सोडून गेलो म्हणटा आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. प्रेज गॉड. तेन्ना देवाचे उतार उलयता समस्या वेळार ताका खंयचे म्हणजे समस्या काले पर्याय आमकां वता जायते आमी सांगितले म्हणून आमच्या पिड्याच्या वेळार आमी काले उलोवंक आसा जेजू तुजे लायनी गुड केला आमकां ताची समजून उलोवंक आसा. आमच्या आर्थीक परिस्थिती वेळार जेजू क्रिस्त ग्रेस तरी आमचे खातीर दुर्बळ 2 Corinthians 8:9 काले आसा स्क्रिप्चर आमकां वता ती बरोबर बसोन आमी काले आमकां वता आसा जे ती उलयल्यार काले आमच्या त्या समस्या आमकां भायर येवंक जाता. हे भावार्थान सत मानल्या वरी जावन जोडास दवरचे आमच्या मेहनता वरी न्ही ताका म्हणजे जर तर पवित्र आत्म्याक काम दिता जाल्यार त्या समस्येक म्हाका भायर येवंक जाता. जर तर हांव जुसता जाल्यार म्हजी चिंता म्हजे थिंकींग म्हजे आलोचना जायते आसतात कामां त्या समस्येक जावन तितले बेगीन आमकां भायर येवंक जायना. तेन्ना हांव जेजूक ह्या देवाच्या उतरां मारिपाक जुसता आनी देवाक जोजून सोडटा जाल्यार हांव त्या हर एका समस्या जावन भायर येता. तशें जेजून हर एका वेळार पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा म्हूण सांगलें आनी काय जालें तितल्यार देवून सर ताका सोडून गेलो म्हणटा आनी तो फकत तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ओके आमी एंड करुया वेळ जावन येयलो. काय सांगू आसा ब्रदर? ब्रदर समा आसा सांगचे प्रेज गॉड. वय वय
कोणाक काही म्हणी सारूंक असले सवाल सारी कोणायकी सारूंक वय वय अनम्यूट केलांगी सगळ्यांक अनम्यूट ओके कोणायकी उलोवंक ना जाल्यार वय आमी 11चे मागणे ओके वय मोगाळा बापा अर्गां तुका दिता बापा आयच्या दिसा बापा तुवें ह्या भावा मुखांतर सबार सतां आनी गुंडाळेचीं सतां तुवें आमकां उगडापी केलें बापा बापा त्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा बापा तुजें उतर जावन आसा बळादी खातीर जेजून कशें ताका ताळण्यो येताना ताणें तुज्या उतरांद्वारी ताणें कशें सैतानाक फूड केलें तशेंच आमी आमकांय तीच शिकोवन जेजून दिल्या आनी तशेंच आमी देवाच्या उतरार आमी थीर आसा जाल्यार खंडीत जावन आमी जैत व्हरूंक शकता म्हणलें आमकां दाखोवन दिलां वय बापा हें सत तुवें आमकां ल्हानांक उगडापें केल्ल्याक तुका अर्गां दिता बापा बापा तूं जावन आसाय आमचो रचणार आमचो सांबाळणार आनी आमचो पोसणार त्या खातीर आमी कितेंच खंयचेंच आमी चिंताप दुसरें संवसारी रितीचें आटय नासतना वा ताचे प्रमाणे आमी कार्य करनासतना तुज्या उतरान कितें सांगलां ताचे प्रमाणे आमी चिंता बदलून ताचे प्रमाणे आमी कार्य केल्यार आमी खंडीत जावन जैत जोडटा म्हणल्यार आयच्या शिकोवण्यांत आमकां आमी शिकल्या बापा बापा त्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा अर्गां तुका बापा अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका पवित्र आत्म्या हे मागणें करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आनी पवित्र आत्म्याच्या मजतीन आमेन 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 प्रेज गॉड फाल्यांचे अनाउन्समेंट करा ब्रदर एक फाल्यां रितीर आसा ओके फाल्यां आमची उरलाल रितीर आसा आनी सकाळीं 9:30 सुरू जाता आनी 4 वरां पर्यंत सांजेर तुमी येया हेरांक आपण हाडा आनी तशेंच आमचें झूम मिटींग सोमारा हांव ब्रेस्तारा म्हणसर आसा आनी तशेंच शुक्रारा दीस शनिवारा दीस आमी टंग्स प्रेयर करता त्या खातीर तुमी जॉयन जाया आनी हेरांक लिंक धाडन देवाचें उतर आनी देवाचे उतराची समजणी जोडूंक आनी ताचे वयर आमचें जिवीत मांडून हाडून आमी जैताचें जिवीत जियोंक जेजूच्या नांवी आपोवने सर्वांक थँक्यू जीसस